म्हजें नांव राजेश वेळीप, हांव ह्या गांवचो स्थानीक पंच. आनीक आमची एकूच मागणी आसलेली डायरेक्टरा फुड्यान, एडीआय फुड्यान, आमकां एक टिचर जाय म्हूण. जी पयली टिचर आसली ती जी भुरग्यां फुड्यान शिकोवपाची पद्दत जी जाय आसली पळय ती नासली. ती भुरग्यांक गाय मारप, भुरग्यांक मुतूं वत म्हणल्यार मुतूं असो जावप ना, जावं चोरी घालप भुरग्यांचेर, अशें खुबशें हें करून आमी तिका डायरेक्टराक मातशें कितें सांगलें, एक रिक्वेस्ट केली आनी मातशें तिका हालें म्हूण. केन्ना तें आतां? 2018 2018 गेल्या त्या वर्सा. सो तेणी ते तेका हालयलो आनी तेन्ना साकून एकूच टिचर आसली. तेजे नंतर चार टिचर पावयली तेणें, फक्त 2 म्हयने दवरता काडटा. आतां तेन्ना साकून आतां 2018 19 आतां 20 जालें. तेजे म्हूण चार टिचर पावयल्यो फक्त 2 म्हयन्या खातीर. आनी त्योय बीन रिटायर कशें आसा त्यो, एप्रिलाक रिटायर ना जाल्यार आनी केन्ना 1 डिसेंबराक रिटायर जाता अशें करून. आनी प्रत्येक फावट आमकां स्ट्रायक करूंक पडटा. एडीआय म्हणटा आपल्यालें काम फक्त पेमेंट घालपाचो टिचरान, ट्रान्सफरीचें आपल्याक कांय ना, तें तुमी वयर कळोवपाचें म्हणटा. आनी डायरेक्टराक काम तें सांगलें, डायरेक्टर म्हणटा तुमी वयर कळया म्हणटो, आपल्या खातीर ट्रान्सफरी काम ना म्हणटा. कळ्ळें न्ही? मागीर आतां ही स्टेप घेवची पयली तुमी भुरग्यांक घेवची पयली आनी कितें इनफॉर्म बी केला आनी कोणाक ऑथॉरिटीजांक? हय, इनफॉर्म केला, एडीआयक इनफॉर्म केला, डायरेक्टराक इनफॉर्म केला, सगळ्यांक केला. मागीर तेणी कितें सांगलें? तेणी दिता म्हणटा, अजून पावलो ना टिचर. आनी आमकां जी जाय टिचर आमकां फिक्स जाय म्हणली, कित्याक तो तिजी ऑर्डर हांगा दवरून आहा अजून म्हणल्यार. आनी बेश्टे 2 दिसां खातीर धाडटा आनी परत तेंकां तेंगेल्ले स्कुलान धाडटा. आतां अशें कित्याक लागून करता तें आमकां खबर ना. आमकां टोटल एस टी भुरगीं आमी सगळे, टोटल 30 भुरगीं आसा. 2 टिचर कंपलसरी जायच. जी इंग्ललीश टिचर जाय आसली पळय ती ना, तिगे कित तरी डिलिव्हरी कित तरी जावन ती आतां हें आहा, लिवीर आहा. म्हणल्यार तुमी आतां फुडें कितें करपाक लागला? ऑथॉरिटी जर तुमकां आयकना आतां जाल्यार, आतां आयकना जाल्यार आमी अशेंच भायर दवरपाचें, भुरग्यांक इस्कॉला धाडपाचें? धाडपाचेंच ना. जो पर्यंत आमकां टिचर मेळना फिक्स त्यो पर्यंत धाडचेच ना. टेंपररी कितें धाडटा म्हणटालो तो, पूण अजून धाडलां, अरेंज केलो म्हणटा. पूण आमकां टेंपररी नाका, आमकां जाय ती फिक्स जाय. आमची गव्हर्मेंटा फुडें एकूच मागणी आनी डायरेक्टरा फुडें, आमकां टिचर जाय ती फिक्स जाय म्हूण. केन्ना सोड मागता तुमी फिक्स टिचर? आतां आतां जाले 3-4 वर्सां 3-4 वर्सां म्हाका दहा अजून लक्ष घालना. 2018 साकून आमी फक्त फिक्स टिचर म्हणून मागताले. फिक्स टिचर अजून तुमकां दिलीत ना न्ही. आतां 3 वर्सां फक्त 5 टिचर धाडला, पूण ह्या 2 म्हयन्यान धाडली, परत दुसरी घातली, मागीर परत आनी परत दुसरी धाडप 2 म्हयन्या, मागीर परत ती टिचर कडेन. एक क्लासीन 30 भुरगीं ना, आतां एकूच टिचर आहा 30 भुरग्यांक. हय, आनी ते बसपाक जावन भुरग्यांक मेळना, एक एक बेंचेर 4 जाण बसतात. ते प्रॉब्लम त्यो जाला. आतां पेरंट्सां प्रॉब्लम जाला, भुरगीं शिकना. 1-2 म्हयने गेली, 2 म्हयने शिकली, मागीर परत टिचर दुसरी येता म्हणल्यार आनी ती भुरगीं त्या टिचरी फुडें येवं आतां. आमी भुरग्यां परिणाम मेन जाला. आमी जेन्ना लास्ट 2018 जेन्ना स्ट्रायक केल्लो पळय तेन्ना आमकां डायरेक्टरान सांगलें, डिपार्टमेंटाक हे घेवपा आहा टिचरी, तेन्ना तुमकां अरेंज करता म्हूण सांगलें. सो त्यो आतां 152 टिचर कित तरी घेतल्यो, पूण हांगा एक पावलें ना. कंप्लेन दियात आसा आमी, फायल पळय कितें जाली ती. 2018 स्ट्रॉंग आहा, तेज पयली 2016 चालू आहा हें केस. ओवरऑल तुमी अशें म्हणपाक पळयता, एक टिचर आहा ती सुद्दां अनफीट आहा, फीट ना. आतां फक्त येवपाक कित्याक डे मील खावपाक येवपाचें हांगा भुरग्यांनी. तें सो आमगे घरा कडेन आसा, तें अंकिता धाडूं जाय. आमी घरा कडेन दवरता भुरग्यांक. आयज एसटी लोकांक सगळ्यो फेसिलिटी आसा. आनी जेन्ना टोटल एसटी लोक जेन्ना हांगा शिकता, हांगच्यान खूब जाण टिचर जाला, पुलीस जाला, सगळें जाला, इंजिनियर जाला, जायते जाला हे कडेन न्ही. पूण तरीक आसतना आमी गांवची स्कॉल बंद उडोवपाक आमगे हें ना, मतीन ना गांवची स्कॉल, कित्याक आमकांय त्रास पावता सकाळी खंय वचपाक जाल्यार पसून. पूण तें टिकोवन दवरपा खातीर आमी करता. तरी आमचे कडेन हे गोवर्मेंट आमचे कडेन खेळ खेळटा. आनी एसटी ट्रॅव्हलाक सगळे वटेन फेसिलिटी आहा न्ही, ह्याच वटेन कित्याक फेसिलिटी दिना तें आमकां खबर ना. हांगसर आतां फुडल्या वर्सा 40 भुरगीं जाता हांगा ह्या शाळेंत. जुना आतां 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 30 भुरगीं आहात, ती फक्त 6 भुरगीं कितले वयता फुडल्या वर्सा? फुडल्या वर्सा 40 भुरगीं परत येता. एकूच न्ही, हांव एकटोच वयता. चवथे एकटोच आहा. आतां वयता भुरगीं आतां फुडल्या वर्सा 40 भुरगीं येतात. आतां ती पेरंट्स घालपाक सोदना आतां मेन म्हणल्यार टिचरी ना न्ही. अशें आहा, फिक्स टिचर दिता न्ही जाल्यार आमी आमगे भुरग्यांक धाडटा म्हण ह्या वर्साक, नाजाल्यार आमी धाडना म्हण काडटा म्हण आमच्या भुरग्यांक. ती म्हणपाक लागली ना धाडटा, एडीआय बी रिक्वेस्ट करपाक लागलो ना ओन धाडटा आमी तुमकां नवी टिचर, सो तुमी हें करा म्हूण. त्या हेजेर आमी गेले. सो आयज परत आमकां स्ट्रायकार तोंड दाखोवचें पडलें. कित्याक आमकां जर आतां 18 पळयता, कित्याक आमगे टिचर जास्त करून मंथली एक एक टिचर जाता, भुरग्यांचे आमकां खूब परिणाम जावपाक शकता.
कित्याक प्रत्येक टिचर प्रत्येक तरेन शिकपाक शकता आनी ज्या सरांचे सरांची गोडयेक भुरग्यांक लागले उरता कित्याक हो टिचर बाबा तेणी शिकयले आपल्याक समजता प्रत्येक म्हयन्याचो एक एक टिचर जर आमकां जर अशें केलें आतां 18 जाण येयले 5 टिचर जाले आमगेले आनी होच जर अशें आसतलो आमगे भुरग्यांचे खूब परिणाम जातलो कित्याक आमकांय दिसता आमगे भुरगीं शिकोवन फुडें वचपाक जाय पूण आतां गव्हर्मेंटाक दिसना कितें आमच्या भुरग्यांक फाटीं उरचें तशें तांकां दिसता तशें म्हागे मती दिसता कितें तांकां आमगे लोक शिकले नाका अशें दिसता म्हाका चडान चड कित्याक आमी आतां कितले फावटी टिचरां लागून खुबदां हें केलें पूण तेजेर अजून मागीर आमचें अजून हें जालें टिचराचे सक्सेसफूल जालेंच ना आमचो नॅक्स्ट स्टेप आसतलो समजा एडिया मुखार एडिया ऑफिसां वचून भुरग्यांक बसोवपाचो भुरगीं प्लस पालो आनी तुमी कितले दीस मागीर वाट पयतले आतां सद्याक हें करचें पयलीं अशें तशें आनी एक 4-5 दीस पळयतले आनी समज तेंच्यांनी धाडलां जाल्यार समजा एडिया ऑफिसां वचून बसपाचें सामकी तयारी आसा आमगेली आनी आमकां आतां जाय फुडली नॅक्स्ट टिचर जाय ती न्हू फिक्स टिचर जाय मागीर 5 वर्स तरी आमकां कंपलसरी उरपाक जाय ही 2-2 म्हयन्याची सामकी फोगणां जाली सामकी पयली पळय टिचर आशिल्ली पळय ती आमी रिपीट केली पळय तिकाय ट्रान्सफर खंय गेला पाडी गव्हर्मेंट हॉस्पिटल आनी तिच्या जाग्यार नवीन पोस्ट घातला पाटणेची आहा पळय ती थंय घातला काल ऑर्डर व्हेल की ना काल येवन ऑर्डर व्हेली आहा ती जॉयन जाल्ली ना कितें काम जालें पूण ती रिटायर जावपाक आसता आज 2-3 म्हयने आसतले न्ही पयच्या सरान आनी एक सुद्दां एक टिचराक विचारलें तो म्हणटा आपूण गांवचोच म्हणटा तो इंट्रेस्टेड ना अशें बी आसा गांवचो हय 2 टिचर 28 भुरग्यां कितले टिचर येता 2-2 25-4 क्लासी न्ही 30 भुरग्यां आसा ना ना म्हगे गव्हर्मेंटाक क्रायटेरिया कितें 25 भुरग्यांक एक जावं एक क्लासी एक ना तशें क्लास बी पळोवप ना स्कूल पळोवप बरो म्हणे 4 क्लासी आहाय एक टिचर 2 क्लासी कशी घेतली बरोबर ना ना तें क्लास वायज म्हणना स्टुडंट वायज रेशो असो 25 भुरग्यां एक 25 वयर जाल्यार 2 हय 25 वयर 2 32 म्हणल्यार तेंकां 2